हॅलो गोंयकारा, आज आम्ही पाव करूया ओ ब्रेड रोल करूया ते पाव भाजीचे खावपाक. आनी तुज्यान बिस्ताय बी केन्ना हे ब्रेड रोल वो केन्नाय खावपा जाता. एक डिनर रोल म्हणल्यार रातीको खावपा जाता, केन्नाय खावपा जाता. सो हे आमी पाव ओ ब्रेड करूया आमी. तें करपाक आमकां वायट फ्लावर जाय, आमकां मैदा वायट फ्लावर. आनी कितू क्वॉन्टिटी आहा तें हांव थिंगा बरयतलो. आमकां साकर जाय, आमकां उदक जाय, आमकां बाटर जाय मेल्ट करपाक. बाटर तुका मेल्ट करूंक पडटलो. आनी सॉल्ट जाय आमकां, आनी वो ड्राय यीस्ट जाय आमकां. आनी एक तांत जाय आमकां. वो एक तें आखें तांत फोण म्हणजे मिक्स मान तें तितून घालपाचें. सो आतां तें करुया. उदक आतां आनी आतां हो ड्राय यीस्ट घाता. आनी आतां ही साकर घाता. आनी आतां हें सॉल्ट घाता वो मीठ घाता. आनी आतां तें मिक्स कर. आनी आतां ते एक घे आनी मिक्स कर. आनी बरें मिक्स कर आतां. आनी आतां हो मैदा हो वायट फ्लावर घाता. आनी सगळें मिक्स कर. आनी हांव आतां बटर घाता आनी बरें मिक्स आप कर तें. आतां हें जालें. आनी हांव आतां बॉलांत वचोन कितें खंयच्या हार्ड बोर्डाचेर कितें सरफेसाचेर काड. आनी आतां तुका हो नीट करूंक पडटलो हातीन. तुका मिक्सर आहा जाल्यार मिक्सरान नीट कर, नाजाल्यार हातीन कर. हातीन करल्यार तुका एक 10-15 मिनट तरी लागतलो. हो आतां बरो स्टिकी जालो आहा. आतां हो बरो अशें करून बरो स्टिकी आहा. हो पूण आपुणूय एक अशें करून जाल म्हणटरी अशें करून नीट केलो म्हणटरी आपुणूय जातालो. ओके, तुका एक 10 मिनट पासून नीट करूंक पडटलो. चोय वो आतां बरो नीट केलाय. आतां तुगे तर अशें करून तुका पातळ एसो चड लागलो जाल्यार तुका मैदा पावडर फ्लावर येता तो घान तुका हें करूंक पडटलो. आनी हो हाली एक फावट जालें म्हणटरी हे पासून स्ट्रेच जावपा जाय. चोय तो जालो. आनी आतां हो तो तुगे आयदण घे, बॉल घे आनी ताका पावडर तेल लाय. आनी तितून घाल तो. हो डबल जावपासून दवर तितून. हो डबल म्हणजे तो फुलोवन तो वयर येवपा जाय. आतां हांव ताका हो प्लास्टिका फॉयल मारता. तुज्यांनी व्हडले कुडको घालपा जाता. हो डबल जावपासून दवर. डबल जावपासून दवरल्यार पुरो. आतां चोय हो डाव
हो आतां डबल सायज जाला वयर येयला. सो आतां हो काटा आनी हांव परतून ते आतां थंय तो असो इश्टा आसा वास येता तेका. आतां हो काटा आनी हांव ते गूड लाडू गूड अशें करून ब्रेडा हें करून ते आतां प्लेटींग घाता. आतां चोय आनी अशें करून हें लांब कर तेका. आनी आतां दांड अशें कर आनी तुका जाय ते भाशेन ते गुडी अशें कर. चोय भाशेन चोय भाशेन कोण जे ट्रे घाल. सो हे भाशेन मूव करीत राव गुडायत राव आनी बरो तो तुका अशें करून शेप येता. ते बाबल आहल्यार काड. सो हे भाशेन ते कोण घाल. आतां हे आतां जाले. सो हांवें आतां हे रावंड बॉल करून हांवें आतां हेजेर घायले. अशें करून सायडीन चड मातशें गॅप आसपा जाय कित्याक ते आतां आंकोळे फुलतले. सो हांवें आतां घायले रोटे फुलोले. सो हांव आनी मातशें डबल जाय सायज दवरपाक आनी मातसो को दोत तेका आनी हांव फॉयल मार तेका आनी हांव दोता. आतां हांव चोय आतां एक और दवरलो हांवें आनी आतां हेचो डबल सायज जालें आतां. सो हांव आतां हेका आतां योग केलो हांवें पळय तो आतां हे खाली अशें करून पॉलिश करता कित्याक तेका मागीर ती बरी शायन येता. हें तुगे हे डबल जात म्हणल्यार तुवें ओवन तुगे तयार आसपा जाय. जाणाक लागे ओवन एक भाशेन आसता फॅरनहाइट हो डिग्री हेजेर. सो हांव 170 डिग्रीचेर घातो आतां. तो हांवें ऑलरेडी 15 मिनिट्स तापोवन दवरलो आहा. आतां वतान तो उडयता. हांव आतां बाटयांक घाता म्हणजे ओवनाक घाता. पूरा सेंटराक उदर. हांव आतां हे ब्रेड काटा. चोय आतां चोय हे आतां हे बरें ते एक हे लायलो म्हूण ते बरें शायनीस जालें. आतां उगड हे तुमी हांव समजता अशें करून तुमी अशें करून हातली मू आनी हे तुज्यान हे कितले केन्नाय खावपा जाता. ब्रेकफास्टाक देंब्रां और राती कोडे डिनर व त्या डिनर रोल म्हणटाय तेका आमी हिंगा रातीको खाताय जाल्यार. सो हे तुमी अशें करून हातली मू हांव समजता आनी चड आनी चड देव बरो करूं.